दुसरे पंच मेंबर फाटले नांव गॅबी पंच मेंबर, आमी दोगूय बारबर पावलो हिंगा. बारबर पावतना हिंगा हिंगा भायर गाडयांतले भायर सून पळयत म्हणल्यार हिंगा एक स्टॅच्यू आहलो आमचो सांत जुजीस. हो सांत जुजीसचो स्टॅच्यू हिंगा तो मिसींग आहा, तो मोडून कोणें तरी वयला नाजाल्यार खंय तरी उडयला. इतल्यान आमी पुलिसेक फोन केलो हेजे तशें जावन आनी मागीर तेजे उपरांत पुलीस येयले आनी आमगेलो प्रोग्राम आहलो तो आमी कंटिन्यू केलो. पुलिसे मातशे टायम आहा आनी प्रोग्राम चालू केलो. आनी प्रोग्रामूय केलो विथ बेतानीच्या भुरग्यांक घेवन. तेज्या उपरांत पुलीस येयले आनी इन्वेस्टिगेशन जालें. हें कितें जालें तें आमी हेजेर निशेध मारता, कित्याक हें जालें तें बरें जावंक ना. पयलीं म्हणलो त्या दोणाय पुलिसींक गेले, कांय आमकां रिपोर्ट येयल ना बाबा अमक्याकू दोल म्हूण. आनी आयज जें फट जालां हितून हांव पुलिसींक गुन्यांव करूंक शकना, कित्याक एक खंयच्या टायमार जालो तो खबर ना. बट सकाळीं आमगे पंच मेंबर येयल्ले, आयज कसो प्रोग्राम आहलो म्हूण तेदोन तेंचे नदरे येयलो स्टॅच्यू हिंग ना आमगेलो सान फ्रांसीस सॉरी सेंट जोजफाचो. सो हितून पासूय पडला, सुण्यांकूय हाडलें हिंगा फॉरेन्सीक लॅब येयल्ले, तेणी सांगिल्लें हिंगा कांय मेळपाना म्हूण. बट मेळटा आहलो केदोणा कॅमरा घायलो कोणें सीएसआर एक्टिविटीचेर कोणें कॅमरा घायले, थोडे पंच मेंबरांनी त्या कॅमरा घालपाक ऑब्जेक्शन केल्लें आनी तेका लागून आयज तर ते कॅमरा आसलेले वा चोर सांपडटा आसलेलो. आनी हे इन्सिडेंट एकूण 4 इन्सिडेंट जाली हिंगा. पयलो कोणागेली आमगे पंच मेंबरागेली काराचो स्टेरियो चोरून येयल्लो, तेदो म्हण तूं कॅमरा आसो नाय. बट तेदो डिसिजन घेयल्लें 2017 खबर सांगता तो, तेदो डिसिजन घेयल्लें कॅमरा घालपाक. मागीर कॅमरा घायले, कॅमरा चलो नाय. तेज फाटल्यान चोर मेळ्ळो पंचायताक, एक वयर दवरलो चोराक. तेज फाटल्यान स्टॅच्यू मोडलो, आतां हांकां स्टॅच्यू मोडटा. आतां हिंगा जाता कितें तें म्हाका कोणा कोणागेले कदला तर खोरो आहा जाल्यार ती कदलाको काडची, गांवची काडची न्ही. पंचायत म्हणल्यार आमगे कस्टडी आख्खे कितें आहा पळय आमगेले घराचे डॉक्युमेंट भाटाचे ते पंचायतान आहाय. आमगे पंचायतूय तर सेफ ना जाल्यार आमी डॉक्युमेंट खंय दवरपाचे. ताका लागून हांव मागोता आमगे पंचायता कडेन जात तितू बेगीन हे कॅमरा ऑपरेट करचे एका तेका. आतां एकलो पंच उलोवन गेला, बॉडी मिटिंगे घाली खंय, बॉडी मिटींग तुमगे म्हयन्यान एक फावट जाता, 2 फावट जाता. हो हिंग न्यू इरेक्ट करता जाल्यार कॅमराचें कित्याक रे इमर्जन्सी डिसिजन घेवपाक जायना.